हॅलो एवरीवन अँड वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आयचो म्हाजो हो इवनींग रुटीन आसा. दनपारां जेवन जातकूच हांव आनी म्हाजो चेडो बरी झेम काडली. 3 वरांची सारकी झेम काडून मागीर उठोन पळयता बाल्कनीन जाल्यार फूल बाल्कनी भिजोन जितली बीन वस्तू आसली लायक झाडू मॉप आनी जे कितें कपडे बीन आहले, थोडेशेच कपडे आहले बरे जाल्यार हांवें खुबशे कपडे काडून दवरलेले, फूल भिजोन आख्खें उदक बाल्कनीन येयल्लें. बट ताज्या पयलीं हांवें चाव बीन करून घेतली बिकॉज न्हिदोन उठ्ठकूच फूल हेड जड जाता, तकली जड जाल्ले आसल्या कारणान म्हटलें च्या घेवया, बरें फ्रेशन अप जावन मागीर जें कितें वायंड अप करपाचें आसा तें करया. काल 2 दीस तितलो पावस नासलो, बट आयज सकाळच्यान दिवसभर पावस आसल्या कारणान फूल घरान थंडाय येयल्ली. आनी आयज टीव्हीचेर झी मराठीचेर बरी एक मुवी पळयता पळयता थंयच न्हिदलें आनी दोळो केन्ना लागलो कांयच कळोन येवंक ना. सो बिकॉज फूल हेवी रेन आसा म्हणून आयज चिंतलें हांवें सादारणसो घरान जी कितें वस्तू बीन आसा म्हटल्यार जे कितें इनग्रेडियंट्स आसा तेणें एक सिंपलसो काडो करपाचो आनी चेड्याक दिवपाचो. सो 2 लवंगां घातलीं, 2 मिरयां घातलीं, दालचिनी एंड सुकी कोथमीर. हालींच हांवें हनी घेतलेलें, फ्रेश हनी, तें 2 स्पून घातलें आनी इल्लेशें आलें घालून तातूंत 2-3 तुळशीचीं पानां उडयलीं आनी बरें तें उकळोंक दिलें. म्हटल्यार 1 फूल ग्लास घातलेले हांवें, तेजें सारकें हाफ जाल्लें उकळोन उदक आनी हाफ जातकूच मागीर बरें गाळोन हांवें चेड्याक पिवपाक दिलें तें. काडो बीन आमी जेन्ना थंडी जाता तेन्नाच पिवप अशें कांय नासता. विकली वन्स ऑर 15 दिसांनी एक फावटी बीन करून पिल्यार जी आमच्या आंगान भितरल्या भितर थंडी आसता ती वयता आनी आमचो भुरगोय बरो रावता, हेल्दी रावता आनी मंथली सीक बीन पडना. सो हें हांगा हें फ्रेश हनी आसा, घेतलेलें हांवें एक 20 दिसां पयलीं सुमार, बट म्हाका बरें युजफूलूय पडटा तें. आनी आतां पावस आसा, मागीर थंडीचेय दीस येतले, सो म्हाका तेन्ना अशें दिसतालें की कित्याक घेतलें काय म्हणोन, बिकॉज आमी हनी बीन चड खंय कितें हितून यूज करिना. बट आतां ताजें यूज जाता म्हणटकूच म्हाकाय अशें दिसता की हांवें पयशे खंयच वेस्ट करूंक ना. बिकॉज मनीस एक दारार येयलो म्हटल्यार तें हनी बीचें घर काडपाक आनी ताणें आमकां रिक्वेस्टूय केल्ली जर तर तुमकां जाय जाल्यार घेयात म्हणोन. सो फाटीं फुडें करतालें हांव तें हनी घेवपाक, बट ल्हानसो डबो दिलो आनी घेतलें तें. सो हांगा चाव बीन जाल्ली, हांवें चाव आनी इल्लेशें टोस्ट आसलें तें खाल्लें. आनी सद्दां चाव पितकूच आमचें जें मिली आसा ताका चाव जायीच जाता आनी केन्नाच तें सुकी बिस्कीट बीन खायना, ताका चावेन बुडोवन जेन्ना मोव बीन जाता बिस्कीट तीच खावपाक लायक जाता. सो हांगा न्हू फक्त हांवें म्हाकाच चाव घेतली आनी पिली बिकॉज म्हाका श्रियांशाक पयलीं काडो दिवपाचो आसलो. मातसो चड गरम आसल्या कारणान रोखडोच दिवंक ना ताका, बेश्टो ग्लासान ओतून दवरलो. सो भायर मातशें पावस आसल्या कारणान घरान बीन इतलो उजवाड ना. ऑलमोस्ट 5:30 जातलीं. सो लायट बीन पेटयली हांवें हॉलान आनी बसोन इल्ली बरी चाव पिली बिकॉज फुडलीं कामां जायतीं आसलीं आनी ती म्हाका बरी फ्रेश मुडान करपाची आसली. सो चाव पिवन घेतलें आनी एक वाटेन चेडो म्हाजो बरो खेळटालो आनी चाव एक फावटी पिवन घेतकूच मिली हे ऑलरेडी येतात, ताका बिस्कीट जायीच आसता पिवपाक. चाव बीन घेतली आनी इल्लोसो जेन्ना काडो सेटल जालो तेन्ना एका ग्लासान ओतोन दवरलो. दीस जाले घरान थोडेशेच सामान आसा बिकॉज आमी ह्या म्हयन्यान म्हटल्यार हे फावटी आमी राशन हाडपाक मार्टान बीन वचोंक ना. जाय तितलेच वस्तू हाडटा जी गरजेची आसा तेच राशन हाडटा आनी आमी यूज करता बिकॉज ऑलरेडी आतां आनी 8 दिसां मागीर परतून आमकां घरा वचोंक जाय. सो सगळें रिफील करपाकूय म्हाका अशें दिसना की इट इज वर्थ. सो ताका लागून जें कितें आसा तें म्हाका सगळें फिनीश करपाचें आसा, म्हटल्यार हाडून तें दवरून म्हाका वेस्ट करपाचें ना. सगळें जातकूच दनपारचीं बीन आयदनां आसलीं ती बरी धुवन काडली बिकॉज दनपारचें जेवण जातकूच आयदनां हांव तेन्नाच्या तेन्ना धुयना. ती म्हाका एक बॅड हॅबिट्स आसा, हांव खरेंच सांगता तुमकां. बट एक फावटी न्हिदोन उठ्ठकूच जेन्ना मायंड बरें फ्रेश जाता आनी चाव पितकूच फूल चार्ज जाता हांव फुडलीं कामां करपाक. सो आयदनां बीन बरीं धुवन घेतलीं, बेसीन बरें क्लीन केलें. हें क्लीन बीन करतकूच सांजेच्या टायमार कितेंय करपाचें आसता, एक्स्ट्रा कितें जेवण बीन जायत जाल्यार करपाचें आसता तेन्ना तें किचनान बीन वचपाक बरो मूड येता. सो ताका लागून बरें हे टायमाचेर हांव क्लीन करून दवरता चाय बीन पिवन जातकूच. आनी जो कितें काडो आसलो तो मातसो न्हिवलो आनी पी सारको आसलो तो.
देन तो चेड्याक दिलो आनी तो पियोंक लागलो. सगळें जातकूच मागीर हांव बाल्कनीन येयलें. तुमी पळोवंक शकता कितलो कंटिन्यू पावस आसा आनी पावसा कारणान हांवें तुमकां सांगलें जशें की सगळी वस्तू जी कितें थंय वस्तू आसली ती सगळी भिजोन आख्खी ओली जाल्ली. सो वन बाय वन सगळें काडलें हांवें. आतां म्हाका टेंशन येयल्लें की झाडू ही कशी सुकतली. सो किचनान फॅन लायलो आनी फॅना पोंदा दवरलें आनी तिनसाच्या टायमार म्हाका सान बीन मारूंक मेळोंक ना बिकॉज झाडू ओली आसल्या कारणान हांव कशें फूल घरान आख्खें सान मारूं. मागीर जें कितें ओलें आसलें तें एक सायडीन दवरलें आनी वॉशिंग मशिनांतले कपडे काडून घेतले वन बाय वन. बट एक वाटेन बाल्कनीच्या सायडीन पावस आसल्या कारणान हांव चिंतोंक लागलें की कपडे खंय सुकत घालूं बिकॉज घरा भितर हांवें अशें कितेंच सेट करूंक ना की कपडे आमी सुकोवंक शकता. म्हाका संवय ना ती खुर्च्यांचेर बीन घालून फॅना पोंदा सुकोवपाची. बरें दिसना तें घरान फूल मॅसी दिसता. सो ग्रिल्स वाटेन जी कितें दोरी आसली न्हू ती सोडपाक वयरूच चडटालें म्हटल्यार मातशें पडटा आसलें हांव. बट लकिली हांवें धरलें वयर चडलें आनी मातशी दोरी जी ग्रिल्स सायडीन आसली ती वण्टी वाटेन शिफ्ट केली आनी लांबच्या लांब बांदून घेतली. हें म्हाका सगळें पयलीं कळोन येवंक नासलें की वण्टी वाटेन सपोज दोरी बांदली जाल्यार बऱ्याक पडटली बिकॉज आफ्टर बांदतकूच अशें दिसून येयलें की आतां म्हाका कांयच टेंशन ना. पावस येवं वारो येवं कितेंय जावं कपडे बीन वाऱ्यान पडले जाल्यार बाल्कनीनूच पडटले आनी पावस बीन येयलो जाल्यार इतलें कांय भिजचें ना. बट येस म्हाका काडपाक तरी तितलो चान्स मेळटलो टायम मेळटलो म्हणून केंस बीन बरें बांदून घेतले आनी कपडे घातले हांवें सुकोवपाक. मातशी दोरयो वयर जाले ते चडूय सकयल बांदूंक ना हांवें बिकॉज कपडे मागीर माथ्याक लागतले. सो वयरूच मातशें बांदलें एन्ड इट्स ओके. टेबल घेवनूय हांव वयर चडोन घालूंक शकता बिकॉज इट इज नॉट दॅट एवरी टायम म्हाका घालचें पडटा. दिसान एक फावटी वन वॉश करतकूच मागीर कपडे सुकत घालूंक जाय ते. सो हे सगळे कपडे सुकोवपाक घातले हांवें. थोडेशे हातीन धुल्ले ते हांवें सेपरेट दोरयेचेर घातले आनी जे कितें वॉशिंग मशिनान लायिल्ले आसले ते हांवें सेपरेट हें केलें. देन बाल्कनीन जें कितें उदक आसलें तें वायपरान बरें क्लीन करून घेतलें बिकॉज खूब घाण आनी हळशीक दिसपाक लागलें आनी थोडोसो कचरो बीन आसलो तो बरो क्लीन करून घेतलो. आनी हें सगळें जातकूच इतलें बरें म्हाका फ्रेश दिसलें आनी निरमा पावडर बीन डब्यान नासली ती हांवें फिलअप करून घेतली जी म्हाका डेली यूज जाता. लायक कपड्यांकूय घालता हांव, बाथरूम धुवपाकूय यूज करता, पुसपाकूय यूज करता. सो सगळें काम जातकूच खूब हलकें दिसलें, खूब फ्रेशन अप दिसलें आनी मातशें लिवींग रुमान येयलें आनी बसोन घेतलें. तरी म्हाका चेडो कितें तरी सांगतालो की मम्मा आमी मातशी सकयल वचया म्हणून. बट ताका सांगलें हांवें ना, सारको कंटिन्यू पावस आसा, आमी सकयल नाका या, कितें खेळपाचें आसा तें हांगात खेळ. सो असो आसलो म्हाजो आयचो इवनींग रुटीन. सदांच नासता बट आयज 3 वरांच्या झेमेन इतलें काम वाडयलें बट बरें फ्रेशन अप जावन चाव बीन पिवन सगळीं कामां करून घेतलीं आनी सगळीं कामां बरीं वायंड अप जातकूच घरूय बरें क्लीन दिसलें आनी म्हाकाय बरें दिसलें. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय.